सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं देवान दिल्ल्या देण्या खातीर पवित्र सभा चड करून दिनवासनेचे बलिदान भेटोवन ताका अर्घ दिता। हे दिनवासनेचे विधान त्या बलिदानाचेर समोरून मेळटली गितां आनी स्तोत्रां पवित्र सभेच्या दिसाच्या आनी दर एका पवित्र सभेच्या प्रार्थना वेळी वापरता आनी हे परी ताची निरंतर दिनवासणी करूंक जाय म्हूण शिकयता। तर आमकां परत नवी फळां आनी पीक दिल्ल्या देवाक वाखाणुया आनी जशें आबेलान भुंयेंतलें पयलें पीक देवाक भेटयलें तशें आमी आमची पिकां व्हड आमच्या दुर्बळ भावा भयणीक वांटूंक दिवंक शिकुया। देवा आमच्या बापा थंय येता त्यो सगल्यो वस्तू समेस्तांच्या फायद्या खातीर केल्यात तर आमी खरेपणी ताची भुरगीं जावचे खातीर अशें करूंक जाय। देवाचें उतर आमी आयकुया। धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप स्वर्ग आनी संसार आनी समधीर आनी तांचे भितर आसा तितलेंय रोचलाद्या जिव्या देवाशी परतून येयात। आदल्या पिणकांनी आपआपली वाट धरूंक सगळ्या विदेशांक ताणें निर्मिलें तरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गोवाय दिनासतना तो रावूंक ना। स्वर्गार तावन तो पावस धाडटा काळा परमणे फळां उत्पन्न करता आनी जेवण दिवन तांकां खुशाल करता। देवाचे उतोरे देवाचे उपकार आठवून आमच्या हाताचे वावराचेर ताचो आशीर्वाद मागतना आमी आमच्या जिवितांत नितीवंतपणी फळां दिवंक जाय म्हूण विसरचे न्हय। देखून आतां खालतेपणी देवा कडेन प्रार्थुया। आमचो जबाब जातलो आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दीस घाल सर्वेस्परा म्हणुया। आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दीस घाल सर्वेस्परा। देवा तुझे पूर्व जतनायेन तुवें भुंयेंतलें पसण आमकां दिलां। आमचो गाम वारोवन आमी भुंयेंतली एकठांय केल्ली ही फळां आमच्या कुडीच्या पसणाक आनी मनाच्या विकासाक उपकारूंक जबाब आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दीस घाल सर्वेस्परा। तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त उदेशी तुवें आमकां नितीवंतपणाची फळां नितीवंतपणाच्या फळांनी भरली। आमी ताचे सवे एकवटून जिविताची संपूर्णाय जोडिशी आनी सुबां फळां दिशी कोर। आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दयाळ दीस घाल सर्वेस्परा। आमच्या वावराची फळां तुवें दिनवासनेच्या